कर्मेल किरण वीक्षकनो तुमका मुझो मोगासो प्रणाम। आज आमी सालोरेसाचे फेस्त आचरण करता। तर पयल्यान पयले तुमका सर्वांक फेस्ताचे उल्लास पटयता। ह्या वर्त्या संतोषाच्या दिसा आज आमी नियाळ करी जाय जाल्लो विशय वो दुबळ्यां खातीर दुबळी जाय जय कॅथोलिक पवित्र सभा। दुबळ्यांच्या पक्षेक रावून सेवे सक्रे मुखांतर कॅथोलिक पवित्र सभा दुबळ्यांची जतन घेता म्हूण दाखयल्ले जायत ते दाखले आमकां पळोवंक मेळटात। आनी ह्या खातीर सभार सांत सांतिनिणी तांणी तांचें जिवीत दुबळ्यां खातीर दुबळ्यां धाकट्यां खातीर संपूर्ण रितीन समर्पण दिला। थोडीं दृश्टांत दिवचें तर मादर तेरेसा, सांविशेन पावल, आसिसोसो, सांत फ्रांसीस तशेंच तांचे पैकी आनी एकलो महान सांत आज आमी नियाळ करचो, आज आमी आचरण करचो। सालोरेस ताका कायलेर बाजून जिवेशी मारलें आनी ताणें संतोशान आपलें जिवीत संपूर्ण रितीन दुबळ्यां धाकट्यां खातीर पेल्याच्या बऱ्यापणा खातीर समर्पिल्लें जावन आसा। चक्रवर्ती वलेरियन 250 8 इसवेंत क्रिस्तांवाक ताणें मरणाचें फर्माण दिलें। तांचे आस्त बदीक आपणाचें करूंक चिंतलें आनी त्या प्रकार पापा सिक्स्तस दुसरो आनी ताच्या 7 जाणां दियोकना पैकी 4 जाणांक ताणें कैद केलें आनी मरणाची शिक्षा दिली। सालोरेसाक आपणाक मरूंक ना म्हूण ताका दूख भोगलें आनी त्या वेळार पापा ताका म्हणालो आनी 3 दिसांनी तूंय म्हजो पाटलाव करतलोय। पाप साहेबान सांगिल्ले बरी तशेंच जालें आनी 3 दिसांनी सालोरेसाक रायान आपयलें। पवित्र सभेच्या आस्तीची दुडवाची जबाबदारी घेवन आसल्या लॉरेसाक रायान आपयलें आनी तांची आस्त बदीक पवित्र सभेची ती आस्त बदीक आपणाची कर्ण घेवंक ताणें चिंतलें। आनी ह्या खातीर लॉरेसान 3 दिसांची रजा मागली आनी जें कितें आसा हांव खंडीत जावन तुका समर्पण दितलो म्हणलें हें उतर ताणें रायाक दिलें। आनी 3 दिसां उपरांत तो खंडीत जावन राया सशी आयलो आनी ताच्या पयलें जें कितें ताचे लागीं आसली ती आस्त बदीक ताणें दुबळ्या धाकट्यांक वांटून दिली आनी तितलें मात्र न्ही थंयसर आसली पवित्र आयदनां सयत तें वांटून तो दुडू ताणें दुर्बळ्यांक वांटलो आनी 3 दिसा राया मुखार रावून ताणें दिल्ली साप ही जावन आसा पवित्र सभेची आस्त। कुरड्यांक थोंट्यांक राया मुखार रावून लॉरेसान सांगलेली उतरां ही जावन आसा आस्त पवित्र सभेची आनी त्या वेळार राय रागार जाता आनी ताका सवकास कायलेर बाजूंक तो सैनिकांक सांगता। सरयेच्या कायलेर विंगो न्हिदोवन उजार बसतना सालोरेसान सांगलेली उतरां हीं म्हजी एक कूस भाजल्या आनी एक कूस परतिया आनी खाया। जिवीत संपूर्ण रितीन कितें सापनाक दवरिनासतना पेल्याच्या बऱ्यापणा खातीर संपूर्ण रितीन आपलें जिवीत अर्पिल्लो जावन आसा महान सांत सालोरेस। कॅथोलिक पवित्र सभा सकड वर्गाच्यांक आपल्या वेंगेन घेता। आजुनी पवित्र सभा कीळ वर्गाच्या लोकां मदें भरसून दुबळ्यांच्या निर्गतिकांच्या आनी आजुनी विविध रितींच्या लोकां थंय संवसाराच्या कोनशा कोनशांनी जायते व्यक्ती बऱ्या मनाचे व्यक्ती सेवा दिवन आसात। ही सेवा केवल आमच्या समर्थीच्या लोकांक सिमीत जावंक ना कित्याक आमी अरी एकली देवाची भुरगीं जावं पुरो तो ग्रेस जावं पुरो तो दुबळो तरी अरी एकलो देवाक मोगाचो दुबळो पवित्र सभेचें आस्त। एका तेंपार खंडीत जावन पवित्र सभा ग्रेस्त आसली हाका कारण आसा। कॉन्स्टंटायन पवित्र त्या काळार कॉन्स्टंटायनाच्या काळार पवित्र सभा ग्रेस्त जाली। ती ग्रेस्तांची आस्त जावन वाडली
दुबळो पवित्र सभेचे आस्त म्हणले चिंताप ताणें कान उडयले. पूण ही पवित्र सभा जेजूची. जेजू कोणा खातीर आयिल्लो? जेजू आयिल्लो दुबळ्या धाकट्यां खातीर. दुबळी काय पातकांची शिक्षा म्हणले चिंताप जेजून बदलिले. कश्टतेल्यांक वैरुबारच्याक सोडवणदार जावन आयला म्हूण मोरयेच्या स्तुतीगीतांत आमकां वाचूंक मेळटा. पदवेदारांक उंचा सना तावन ताणें सकला घल्यान आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यान. दुर्बळ्यांक बरी कोबार परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. जेजू ताचें मिसांव प्रारंभ करच्या सुरवेरच हीं उतरां सांगता. आनी हें चिंताप जेजू उपरांत शिसांनी आपणा खातीर कितेंच दवरनासतना जें कितें आपणाचें तें सर्वां संगी पेल्या संगी वांटून घेवन दुबळीकायेन शिस जियेले. दुर्बळ्यांतय आदिकारिणी शास्त्री फरिसेवांनी करचो तो भेदभाव अनित दगदवणी जेजून खंडन केल्ली जायती घडीत आमकां पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटात. ग्रेस्त मनशाक तो पिसो म्हूण उल्लेख करता. कित्याक ताचो उद्देश जावन आसलो केवल पुंजावंक आपणाचें कर घेवंक. ग्रेस्त तरणाटो आस्त बदीक विकोंक त्या घडितान आमी पळयता. हांव एका ओपारींत ग्रेस्त तरणाटो ताचें आस्त बदीक विकोन जेजूचो बाटलाव करूंक तो तयार नातलो. कित्याक ताच्या आस्तीक संवसारी संगतीक तो लब दवरून रावल्लो. जेजूक स्विकार केलो लोक कोण? दुबळो मासली पाकपी आनी विकपी सुतारी ल्हान माट्टाचे दिसपडते काम करून गोंयचे ते व्यक्ती तांणी जेजूक स्विकार केलो. आमचे खातीर येवचो अरियेक गरजे वंतु आमकां एक संदेश दिता. आमचे लागीं भीक मागूंक येवचो अरियेक व्यक्ती आमकां चिंतून पळोवंक एक अवकास करून दिता. आमी देवाची देणी संपूर्ण रितीन आमी ती वांटून घेनाव म्हणलो संदेश. जें कितें आमचे लागीं आसा तें आमी संपूर्ण रितीन वांटून घेवंक ना. जो कोण कलतेपणी हात उक्तो दवरून मागूंक येता त्या व्यक्तीक आमी खंडीत जावन ताची सेवा करूंक जाय वा ताका कितेंय दिवंक जाय हें आमचें हक्क जावन आसा. कित्याक ताणें मागूंक जाय आमी ताका दिवंक जाय. आमी वांटून घेता. दिताना आमी सबार पावटी होगडावन घेता म्हणलें चिंताप आमचे मोतींत उब जाता. त्याग केला म्हूण दितासतना आमकां बगूंक जाय. विधवेची काणी एक आमी पळयता. ग्रेस्तांनी जें कितें आपणा लागीं आसा तांतलें दिलें. पूण तिणें तिचे लागीं आसल्यांतलें सर्वस्व रितीन दान जावन दिलें. राशींतलें इल्लें वांटल्यार कितेंच आमकां बगना. आमकां कितेंच दूख बगना. आमी हेरांक जाकुंच्या खातीर हेरांक दिसचे बरी आवाज कर त्या ग्रेस्त मनशांनी घाल्ले बरी जबार पावटी आमी घालता. पुनू दितासतना आमकां दुखोवंक जाय. त्या वेळार आमी करचो त्याग संपूर्ण रितीन आमकां समजता. धर्मदूतांनी तांकां दुखता पर्यान दिलें. तांणी तांकांच म्हूण कितेंच लिपोवन दवरूंक ना. तांचे मदें कोणी गरजेवंत नातुल्लो म्हणलो संदेश आमकां धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांत वाचूंक मेळटा. सांत आंब्रोस ग्रेस्त पिशांच्या ओपारेंत नियाळ सांगता. दुबळ्यांचें काळीज, विधवेचें घर आनी भुरग्याचें तोंड हीं जावन आसात कोठारां ससनाक बाळवोवचीं. देखून पुंजयतल्यांनी पयलें दुबळ्यांच्या काळजान पुंजोवंक जाय. पवित्र सभा जेजूची आनी जेजूक दुबळ्यांक बोरी कोबार हाडून आयलो. तर दुबळ्यां खातीर दुबळी जाल्ली पवित्र सभा हांव पळोवंक कितलो आशेतां, कितलें आशेतां अशें उद्गार केला पापा फ्रांसिसान. पवित्र सभा दुबळ्यांची जाय जाय. दुबळ्यांक लागीं हाडी जाय. गोवळ्यांनीच दुबळीकायेची आनी सद्या दिन्याची विंसोवन करी जाय म्हूण उक्त्यान पापान सांगलां. मात्र न्हय जायत्यांक आयशारामी ऑफिसांत धावन भायर काण तांकांय ह्या दुबळ्यांच्या सेवेक मागणें जावंक आपोवणें दिलां.
पाप साहेब म्हणता दुबळ्यांचेर उसको हांवें सोदून काडिल्ले नवें सांव न्हय. पेल्याच्या गरजांत पावचें वा तांच्या संगता रावचें, तांकां संपूर्ण रितीन तांच्या सेवेंत आमी मग्न जावचें हांवें सोदून काडिल्ले नवें सांव न्हय. वांजेलांतल्या पानां पानांनी ह्या विशीं आमकां वाचूंक मेळटा. पवित्र सभेच्या संप्रदायेंत आमकां वाचूंक मेळटा. पवित्र पुस्तकांतलें चिंतापस हें जावन आसा. मनीस दोन रितीनी दुबळो जावयेत. एक मुळावी सवलताये नातुल्लो वा तो ताचें जीवन मनशाच्या गणतेक सरी जावन जियेवंक शकनातुल्लो. पूण आनी एकलो व्यक्ती दुसरें जावन आपल्या विंसवणेक लागून दुबळो जाल्लो व्यक्ती आपणाक संवसारी ग्रेस्तकाय नाका म्हूण सांगून आंतरीक स्वतंत्रयेन वस्तूक लब्ध नासतना निर्धार घेवन जियेवचो व्यक्ती. आनी ह्या दुबळीकाये विशयांत पापा फ्रांसीस उल्लेख करता. तशें म्हळ्यार आमी सक्कड आसलें सक्कड वांटून भिकाऱ्याक दिवचें न्हय वा भिकाऱ्या बरी जावचें न्हय. आपणाची ग्रेस्तकाय वांजेलांतल्या शिकवणेक सरी जावन जियेवची. पेल्याचो उसको आनी गरजे बांदाची जतन हर एक दीस आमी मतीन दवरची आनी तांच्या कुमकेक पावचें. आज आमी पळयता हांव जायत दिसना कसलीच सकत नासतना जेजूचो उजवाड आनी बुजवन नासतना बावार्थाचो सांगात नासतना जिवितांत कश्टून आसात. दुबळ्यांच्या गरजेक पावूंक आमी गळाय करची नाका. तांकां देवाच्या मोगाची थान आसा, आशा आसा आनी देवाच्या मोगांत रावूंक अवकाश आसा, तांकां आशा आसा. तर तांच्या कुमकेक सदांच वचूंक आमी तयार जावया. खंयचीय बदलावन खंयचेय नवें सांव आमी प्रारंभ करता आसतना नव्या वाटेन चलता आसतना कंडी सावन आमकां अडचणी जाता, कश्ट भोगतात. पूण मुखारसून वेता आसतना क्रमेन आमी करचें तें काम बळादीक जाता. तर वांजेलांतल्या शिकवणेक आमी परतोवया. दुबळ्या पवित्र सभे खातीर जीव अर्पिल्ल्या सभार सांती सांतिनीची देखेव्या. प्रत्येक रितीन आज आमी सालोरेंसाचें फेस्ताचरण करता आसतना ताची आमी देखेव्या, ताची चिनी आमी पळोवया आनी त्या प्रकार चलो नव्या वाटेन चलो नवी वाट धरूं. ही दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांत पावूंक आनी बऱ्या वाटेन चलूंक बरें करूंक उमेद हर एक दीस पवित्र पुस्तकां मुखांत्र वा मागण्या मुखांत्र आनी मागून घेवन समजून घेवन आनी नव्या वाटेन चलूंक दुबळ्यान ते उस्को दवरून जेजून आमकां दिल्लें तें मिसांव हे संवसारी संपूर्ण रितीन पाळूंक कृपा हर एक दीस मागण्या मुखांत मागून घेवया. आमेन.